Hi guys, good afternoon. So आयज म्हजो कजन म्हजो म्हणचो आतां चेडो म्हणपाक लागलो भायर जेवपाक या. सो आमी जेवपाक गेल्ले भायर. सो आमी पयलीं ट्राय केलें म्हापशा कुचेली आसा पळय सायबा रेस्टॉरंट, थंय गेले. थंय तें काम चालू आसा रिनोवेशनाचें. सो थंय वचोन मागीर थंय आमी वचोन मागीर फाटीं येयले. मागीर ब्लू स्टार मागीर रेस्टॉरंट आसा, ब्लू स्टारान गेले आनी अरे एक मिनट हांव एक मिनट फुडें येयलो. ओके, सो ब्लू स्टारान गेले, थंय आमी प्रॉन्स प्लेट ऑर्डर केली, कळ्ळें. सो चोणाक आसलें, किंग फीश आसलें, मागीर आनी मोडसो आसलो. सो आमी प्रॉन्स ऑर्डर केले. प्रॉन्सान तिणें आमकां दिलें रायस, नुस्त्याची कडी आसली, मागीर नुस्त्याचें आनी एक बटर चिकन आसता पळय, म्हणजे तशें टायप कितें आसलें. मागीर नुस्त्याचें किसमूर आसली, वांयग्याची भाजी आसली, शिरो, लोणचें आनी कितें हय. सो जेवण बरें आसलें गायज. आमकां तें प्रॉन्सान आमकां 4 पीस दिले आनी 4 पीस बरे मोठे आसले प्रॉन्स. टेस्टूय बरें, जेवणाची बरी आसली. सो तुमी केन्ना वयतले थंयसर जाल्यार वचा, बरें रेस्टॉरंट आसा ब्लू स्टार. सायबा वयता न्ही ते मातशें आयल्यान, म्हणजे म्हापसाच्यान तुमी कुचेली वयता न्ही त्या रोडाक मातशें आयल्यान आसा. सो आतां नुस्तें खाल्लां न्ही, प्रॉन्स बी 30 रुपया खाल्लें. उदक खूब पिवप, कित्याक आतां पावसाचें धड ना. पावसाचें कशें आसा, पावस येता वयता येता. आतां गरमी सोडली जाल्यार गरमी घेता कितले जाल्यार भायर भायर वत कसलें पडलां पळय, रोकडो सांजचो पावस येतलो पळय, भायर वत पळय कसलें पडलां तें पावसा दिसांनी. सो पळय पत्रे आसा न्ही, तो हीट मारता सगळी वयर, हीट मारता वयल्यान सगळें. सो उदक पिवप, नाजाल्यार ते खूब मागीर प्रोब्लम जाता मागीर. सो तुमी वयतले थंयसर जाल्यार वचा, बरें आसा रेस्टॉरंट. आनी पयलीं प्रायवसी तुमकां बरें, प्रायवसी खातीर बरें आसा, कित्याक फुडें एंटर केलें न्ही, एंट्री केली काय फर्स्ट 4 टेबलां आसा कावंटरा कडेन, मागीर थंयच्यानच भितर अशी वाट वयता, म्हणजे भितर रेस्टॉरंटांतल्यान फाटल्यान वाट वयता थंयसर आनी एक 7-8 टेबलां आसा. सो तुमी मागीर ड्रिंक्स बी करतले, फ्रेंड्स वांगडा वयता ड्रिंक्स बी करतले जाल्यार थंय प्रायवसी बरी आसा फाटल्यान. ट्राय करात गायज, बरें आसा रेस्टॉरंट. चला बाय.